तेमिराय राती एक गाडी फुल स्पीडीन घरात घुसयली। नशीब बरें म्हूण कोणाकच कांयच जाल्लें ना। गाडयेंत आशिल्ले सगळे टायट, गाडी मारली आनी सगळे फुजो। पुलीस सारको पंचनामो करिना म्हूण लोकांनी बोवाळ सुरू केलो। एक्सिडेंट स्पॉटार आमदार आलेक्सय पावलो। कार घरात घुसली ते राय तेंबेचो आदलो पंच विन्सी। घरात घुसचे पयलीं कारीन रस्त्या कुशीक पार्क केल्ल्या एका मोटारीक धपको दिलो। एक्सिडेंट जातकीच ड्रायव्हर आसत ताचे बरोबर आशिल्ले पळय। गाडयेंत सोऱ्याच्यो बाटल्यो मेळ्ळ्यात। तो तेका सुद्धा ते आता ओनर आपला कोणाकी झाला कोणा काय झालं त्याने एक तीन गाडी मारली आणि सेकंड गाडी मारली इथे एक गाडी मारली त्याने समथिंग मारलं फुल बुसते फुल टाईट आता नाच झाले 10 जण मेळले ते पुलीस घेऊन गेला म्हणजे ओनर मेळना आता ओनर आम्ही आपला आरसी बुक पण टाके म्हणून किती दोग तीग जमताय हा ओनर आणि कोण म्हणता ओनर ते आरसी दाखय म्हणून प्रूफ कोणतो ते हे मरे आता उडो हांव येता आसतना आम बस स्टॉपार आसलोलो सो थिंग ओलतार ते घुंवले थिंगे गाडी एक्सला मोकिलो दांड तो थिंग ओलतार आयल्या आसलोलो तेका मोकिलो आनी येयली आनी समथींग आमगे घरार मारली हांव धांवन येयलो जाल्यार ते ड्रायव्हर भायर सगळे पिलो आसले दोग जण भितर त्याच्या बाटली भितर आहा आनी ते तो कोण पंचनाम करूं येयलो हो पुलीस तेका सांगला तेणें सगळे पंचनाम हिंग भितर मुगे मोटरसायकलीचो मान थिंगोडयला हातोर पण तेका सांगला तो बाटली बुरय म्हळ्यार तो म्हणटा बुरयना आमकां खंय भितर बुरयपा येना तेंय तेका हें घे तो कोण एकल्यान सांगता आपण हय तुगे मागता हिंग दुरी काडपाचें आनी हालपीन म्हण लोकां मातल्यान पयशे दितले काबार कोतले हो सरकाराक हें इश्यू जावपा जाय सोरो पिवन गाडी एक्सिडेंट जाता मॅक्झिमम जाता सोरो पिवन एक्सिडेंट पूण हुंयच तेजें उल्लेख जायना सोरो पिवन कित्याक थंयचे न्हय तें काबार जाता एक्सिडेंट जालो म्हणटा तेका फायन दिलें तेजें कॉम्प्रोमायज केलें सोंपलें पूण कित्याक लागून जालो मेन कॉज सोरो पिवन जालो। प्रुडंटा खातीर सावयो डायस। अमेझिंग बॉयज साउथ गोवान नामदार चषक क्रिकेट सर्त जिखली। होणा जाल्ले ह्या सर्तींत फायनलींत तांणी गोवा पुलीस टिमीक मारली। इनामां दिवपाच्या सुवाळ्याक सभापती प्रमोद सावंत आनी म्हापशेंचो नगर विकास मंत्री फ्रांसिस डिसोजा आशिल्लो। निगाहें हर गेंद के ऊपर और द विकेट गेंदबाजी जारी रखने के स्वप्नेश के लिए विकेट कीपर काफी दूर थे नहीं तो कॉट होने का संभव हो सकता था। फॉलो थ्रू में जाकर बैकअप करवा पाते। लेग स्टिक को छोड़ती हुई गेंद बिना सोचे बिना खेलने का प्रयास किया था। प्रयास ही भाग्यशाली रहे। पैसे असल्यात म्हणून करता अशें ना पैसे नासतानाय बी करू शकता कारण खूप भुरग्यांक एकेकडे आफोन खेळोन आपल्या गावातल्या भुरग्यांक तो खेळ पळोवंक दिवप हो खूप महत्वाचो असता। त्या पद्धतीन प्रशांत जे सगळे करता ते आपल्या या होंडा आणि परिसरातल्या सगळ्या भुरग्यांची उमेद भागची आणि ते भुरगे जे इतर भुरगे खेळटात त्यांची स्पिरीट पळोवन ते खेळचे ते फुडें वयचे हे करपा खातीर म्हाका दिसता नक्की तो करता। बऱ्या कामान लोक सदांच विघ्न हाडीत असता आणि ते विघ्न हाडीत रावतले ते तेंचें काम आसा। आमी फुडें वचत रावप ओके हे अत्यंत गरजेचें आसा। म्हाका दिसता हांव जिखल्या आनी हरल्या त्या दोनूय टिमीचें अभिनंदन करता। आयज म्हापश्यान म्हाका दिसता 10-15 टुर्नामेंट जाता असले मोठे इन्वायटेड टिम्स 16 टिमीचे टुर्नामेंट आहे आणि हांव केन्नाच वचना एकाय टुर्नामेंटाक। हांव फर्स्ट प्राइज दिता पूण टुर्नामेंटाक वचप ना कारण हे पनिशमेंट म्हणून समजता हांव म्हणजे आख्खो टुर्नामेंट पळोवपाक। पूण शाबासकी आयज बरे प्लेयरांक पयले हांवें खूब तेंपान बरे प्लेयर म्हापशेचो बरो प्लेयर हांगसर आहलो साउथ गोवा खेळटालो आनी गोवा पुलिसाचे प्लेयर बरे आहले पूण जिखपाक एक रनाचो एक बॉलाचो फरक आसतालो तितून वायट धरपाचें नासता फुडले फावटी परत प्रयत्न करपाचे पडटा। पूण शाबासकी दिवपा जाय प्रशांत देसाय कित्याक हो टुर्नामेंट ऑर्गनायज करपाक खूब कश्ट घेवचे पडटात सोंपें न्हू तें इतको इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करपाक म्हाका दिसता खूब टायम लागता पयशे लागता आनी एबिलिटी लागता म्हणजे कितें हे भाशेन स्मूथ टुर्नामेंट करपाक प्रत्येकाची एबिलिटी ती। आमी हांव मॉडर्नायजेशन टुर्नामेंट करूंक सोदता। युट्यूबाचेर आमचे लायव्ह आसा लायफ टायम आतां युट्यूबाचेर उरले प्रुडंटाने आमकां साथ दिली टॉयटा आमच्या शेरोय टॉयटाने आमकां साथ दिली बऱ्याचशा मित्रांनी आमकां साथ दिली म्हणून ह्यो गोष्टी घडोवंक पावल्यो। परत एकदा धन्यवाद म्हणटा सर सगळ्यांक तुमकां मानेस्तांक। घेऊ एक ब्रेक।